नमस्कार. सडेतोड नायक कारवणी तुमकां सगळ्यांक येवकार दिता आनी येवकार दितना एक जाणविकाय करून दिता की आमची जीण म्हळ्यार कितें फकत पॉलिटिक्स समाजकारण संस्कृतीच न्ही, ताज्या भायरी जे आवाट आसात विशेषतः विज्ञान तंत्रज्ञान मेडिसीन हे क्षेत्रय आमकां लागतात आनी त्या विशयाचेर आमी सतत चर्चा करतात. आज असो एक खास संशोधक गेस्ट आमचे मदीं आसा आनी ताजें पळय जें क्षेत्र इतलें वायड इतलें वेगळ्या म्हणजे हांव अशें म्हणन की सामकें वेगळे तरेचें आनीक आमकां अजाप करूंक लावपी अशें क्षेत्रांत तें खूब अशें इवॉल्व जायत आसा आनी ताजेर एक गोंयकार मनीस अमेरिकेक बसून संशोधन करता. हें आमचे खातीर खूब अशी अप्रूप गजाल आनी अद्वितीय अशी गजाल अशें हांव मानतां आनी तुमच्या हांव तांची वळख करून दिता. आमचे मदीं आसात डॉक्टर संतोश शेळेकार. संतोश शेळेकार बाब हे गोंयांत मेडिकल कॉलेजींत शिकले, ते आज अमेरिकेंत ब्रेन सायंटिस्ट म्हणून काम करतात. अमेरिकेच्या एक सगळ्यान व्हडल्या इन्स्टिट्युशनान तांचें संशोधन चालू आसा. कॅन्सर सयत ब्रेनाचे कॉन्शियसनेस हाजे संदर्भात ते वेगवेगळे माखनां तयार करतात, त्या संदर्भातले पेटंट मेळोवपाक प्रयत्न करतात. दोतोर तुमी आमच्या स्टुडियोन आयले आनी ही मुलाखत दिवपाक तुमी मान्यता दिली पूण हांव काळजांतल्यान तुमचे सगळ्यांत पयलींच हांव उपकार मानतां. दोतोर बाब आमकां सांगात की हें ब्रेन कॉन्शियसनेस म्हळ्यार कितें? कॉन्शियसनेस म्हणटा ते एक सामकें कठीण प्रश्न आसा जो आतां 2000 वर्सां ताजेर विचार चल्ला. मोस्टली पयलीं फिलॉसफर्स सगळे आशिल्ले पळय तांच्या मदीं चलिल्लो. आमच्या हिंदू फिलॉसफीजनूय बी तो खूब माधवाचार्य मागीर चरक चारवाक रादर अशा मनशांनी ताजेर विचार केल्लो आसा. आदिशंकरान विचार केल्लो आसा आनी त्या भायर सगळे वेस्टर्न फिलॉसफर्स म्हणजे प्लेटो, एरिस्टॉटल, रेने डेकार्त हांणी विचार केल्लो आसा. कित्याक कॉन्शियसनेस इज आवर एक्चुअल एक्झिस्टन्स इट सेल्फ, आमचे वॉट वी कॉल इन इंग्लीश इनर सब्जेक्टीव एक्सपिरियन्स. सो जर एक तांबडो रंग आमकां दिसलो, ते तांबडो दिसता, ते तांबडे दिसप आमी एक विवीड आमी आमच्या मुखार हाडटात पिक्चर. तुवें समज तांबडो पळयलो आनी हांवें तांबडो पळयलो, तो तांबडो आमकां दोगांयकूय एकाच सारको दिसता काय वेगळो दिसता? तुका निळो दिसूंक शकता, म्हाका तांबडो दिसूंक शकता, तोच कळ्ळें. हें अशें जावंक शकता काय ना तें खबर ना कोणाक. बरोबर. कित्याक खबर ना की हाजें मूळ पळय मॅकॅनिजम म्हणटात ब्रेनान. आमी सगळे आतां जनरली एक्सेप्टेड नोशन की इट इज द ब्रेन दॅट कॉजीस कॉन्शियसनेस, प्रोड्युसीस कॉन्शियसनेस. सो त्या ब्रेनान भितर कसलें मॅकॅनिजम आसा हे तांबडे दिसपाचे, निळो दिसपाचे, घंटेचो आवाज आयकुपाचे, नाजाल्यार पियानो वाजयता ताजो आवाज आयकुपाचो, नाजाल्यार आमकां कितें वास येता हाजो एका गुलाबाचो तो वास ऑर एनी परफ्यूम, ताजो वास कसो येता, तो विवीड वास आमकां येता. दॅट इज ऑल पार्ट ऑफ कॉन्शियसनेस, इन्क्लुडींग आमचे विचार. तकलेन विचार येतात पळय, विवीड तरेतरेचे विचार येतात. आनी रातचे न्हिदतकच स्वप्नां येतात. दॅट इज ऑल्सो पार्ट ऑफ कॉन्शियसनेस. ओके, सो इट्स अ वास्ट फील्ड. आनी आमचे इमोशन्स, आय मीन यू नो हॅपिनेस, सॅडनेस, डिप्रेशन. सो ताजो पळय हें आसा, फाटे आसा ते तुका इवन सायकॅट्रीन स्प्रेड जाता. सो सायकॅट्री इज प्युअरली ए सब्जेक्टीव फील्ड. म्हणजे सायकॅट्रिस्ट पळय जेन्ना तुमकां तपासता कोण एक वीथ मेंटल इलनेस, एका डिप्रेस्ड पर्सन, ताका तो डिप्रेस्ड आसा काय ना हें फक्त सब्जेक्टिवली ताका कळटा. There is no instrument that can measure depression at the moment. Okay. Or any other kind of psychiatric illness. So समज जर तुका ते भितर ब्रेनान कसलें कितें चल्लां मॅकॅनिजम दॅट कॉजीस कॉन्शियसनेस हें जर कळ्ळें जाल्यार ट्रिटमेंट ऑफ सायकॅट्रीक इलनेसीस वील बी इजियर. सो त्या खातीर इट इज अ व्हेरी इम्पॉर्टंट फील्ड, प्युअरली नॉट जस्ट from a medical standpoint, but in general from a social standpoint, as well as technological and information technology standpoint. म्हणजे आता आर्टिफिशियल इंटेलिजंट मशीन्स आसात आतां
इट्स अ बीग प्रॉब्लम. कित्याक भंय जाला लोकांक की आर्टिफिशियल इंटेलिजंट मशीन तयार जातले पळय ते कॉन्शियस जावंक शकता हाज्या फुडें. ते कॉन्शियस जाले जाल्यार दे वील हॅव देर ओन अजेंडा वीच मायट नॉट align with our agenda. And as a result, they might conquer. They might, we will be disposable to them. असो एक भंयस आसा among very high level scientists as well as technological entrepreneurs, म्हणजे Google, Microsoft, Apple, तशा कंपनींक it is a major concern at the moment. And so समज जर कॉन्शियसनेस कशें तयार जाता हें जर आमकां कळ्ळें जाल्यार वी वील बी एबल टू गेट अ ग्रास्प ऑन दीस प्रॉब्लम. सो इट्स अ व्हेरी इम्पॉर्टंट प्रॉब्लम फेसींग मॅनकायंड इन जनरल. एंड आमकां बाय चान्स अशें जावन आयलां की हांवें एक डिवायस तयार केला, मेडिकल डिवायस, वीच हॅज potential of uncovering the underlying mechanism inside the brain that causes consciousness. And it will be of benefit in terms of research related to artificial intelligence as well as all medical applications. जशें for instance समज जर एक मनीस ऑपरेशन करूंक जाय, आतां आमी एनेस्थीजिया दिता. एनेस्थीजिया कित्याक दिता? We want to reduce his consciousness down to a level where he does not feel pain, he does not experience the trauma of the surgery. कळ्ळें? So सद्या ते मेजर करपाक तो अनकॉन्शियस आसा काय ताका तो कॉन्शियस आसा हें आमकां ऑब्जेक्टिवली मेजर करूंक मेळना. तशें कांयच तशें सद्या यंत्र ना जें तें करूंक शकता तें. सो आमी जे पळय डिवेलप केलां हें यंत्र, दॅट अलावज यू टू डू दॅट. तुका कितले ताजें कमी जालां कॉन्शियसनेस, हाव अनकॉन्शियस ही इज, हाव डेप्थ ऑफ एनेस्थीजिया म्हणटात ताका, ताजें डेप्थ ऑफ एनेस्थीजिया कितलें. कित्याक अशें कळून आसा की अ व्हेरी स्मॉल पर्सेंटेज ऑफ पीपल अंडर एनेस्थीजिया कॅन एक्सपिरियन्स द ऑपरेशन आनी दे मे फील पेन which and we only know that after the fact. पयलीं कळना. आनी सो ते यंत्र तयार जालें. हय, तें यंत्र तयार केलें आमी, फाटले 1 वर्स जालें आतां. आनी वी हॅव यूज्ड इट इन मेनी डिफरंट कायंड्स ऑफ एक्सपेरिमेंट्स. आनी वी नाव नो इट इज फूल प्रूफ दॅट इट इज वी आर रियली फायंडींग समथींग that has something to do with consciousness. ही यंत्र आतां बाजारांत आयलीं? ती अजून बाजारांत येवना बिकॉज इट इज अ लॉंग प्रोसेस बाजारांत येवपाक. मार्केटींग फ्रॉम डिस्कवरी, फ्रॉम इन्वेन्शन टू एक्चुअल प्रॉडक्ट डेवलपमेंट मार्केटींग, इट इज अ लॉंग प्रोसेस. द बिगस्ट हर्डल is getting an approval from the FDA, the Food and Drug Industry in the US. And of course then also बाकीची राष्ट्राची हें आसा पळय फूड एंड ड्रग सिमिलर रेग्युलेटरी एजन्सीज, ते बी अप्रुवल दिवपाक तुवें क्लिनिकल ट्रायल्स करूंक जाय. आनी त्यो दे आर व्हेरी एक्सपेन्सीव ट्रायल्स. Ours is a non-profit organization. It's an educational institution, Houston Methodist Research Institute. आमी commercial interest ना आमकां न्ही. So we have to partner with a company, commercial entity, which requires lot of investment into this. And एक क्लिनिकल ट्रायल करपाक एक $50 million बी अशें लागता, कळ्ळें न्ही. आनी दुसरें म्हणशाले सगळें ते नेटवर्किंग इन्फ्रास्ट्रक्चर आनी सगळें डिवेलप करचें पडटा. एक कंपनी दॅट हॅज गॉट दोज रिसोर्सीस कॅन ओनली बी द वन दॅट कॅन डू दिस. पेटंट मेळ्ळा. हय. सो ह्या डिवायसाक आमी पेटंट फायल केला आनी पेटंट 1 वर्स जालें न्ही. सो 1 वर्स पयलीं फायल केला. युजली पेटंट टेक्स अबावट 2 years to 3 years to get the thing. म्हजे आनीक हांवें खुबशे डिवायसीस केल्ले आसा.
2 इम्पॉर्टंट डिवायसीस. ताजे पेटंट मेळ्ळ्या आमकां. Okay. सद्या 8 पेटंट मेळ्ळ्या आनी अबावट 20 पेटंट पेंडींग आसा, वा वा. इन्क्लुडींग दीस पेटंट फॉर दीस डिवायस. तुमचे कडेन ह्याच ब्रेना संदर्भातले कॅन्सरा संदर्भातलो एक पेटंट आसा न्ही? हय, सो थंय एक्चुली 2 आसा सद्या ताजेर पेटंट. तो आमी ताका ऑन्कोमॅग्नेटीक डिवायस म्हणटात. तो डिवायस इज इट्स अ हेल्मेट. तो हेल्मेट तकलेर घालपाचें आनी मॅग्नेटीक स्टिम्युलेटर्स आसता. 3 मॅग्नेटीक स्टिम्युलेटर ते हेल्मेटाचेर आनी ते सगळो ब्रेन मॅग्नेटीक स्टिम्युलेशन फिल्डान ते हें करता, म्हणजे बेद करता सगळो ब्रेन. Okay. आनी त्या ब्रेनान समज ट्युमर आसा, मोस्ट कॉमन ट्युमर ताका ग्लायोब्लास्टोमा म्हणटा. तो आमी रिसर्च करून कळ्ळां आमकां की तो ट्युमर बारीक करूंक मेळटा आमच्या डिवायसान. वी कॅन श्रिंक द ट्युमर कळ्ळें, आनी प्रोलॉंग द लायफ ऑफ द पेशंट. सो दोतोर म्हणजे ब्रेन कॉन्शियसनेस टू ट्रिटींग ए कॅन्सर पेशंट. सो दीस इज ए लॉंग. येस. पूण तो कसो म्हणजे कसो जालो हो प्रवास? म्हणजे म्हाका पयलीं पासून कॉन्शियसनेसाचे अंडरलायींग सायंटिफीक बेजीस कितें हाजो क्युरियोसिटी आशिल्ली. म्हणजे हांव जेन्ना दोतोरकी शिकतालो हांगा गोवा मेडिकल कॉलेजान तेन्नाच्यान म्हाका आशिल्ली. पयल्याच वर्सा दोतोरकीच्या जेन्ना आमकां ब्रेना बद्दल शिकयता तेन्नाच्यान म्हाका एक उत्सुकता अशी आशिल्ली की हें कितें कशें जाता. आनी म्हाका कळून आयलें तेन्ना की हाजे बद्दल कांयच कोणाक खबर ना म्हणून. इतलीं वर्सां लोक ताजेर विचार करतात. आनी ऑफकोर्स इट वॉज अ पाय इन द स्काय म्हणटात तशें. म्हणजे आय डिडंट बिलीव दॅट म्हाका तें ताजेर संशोधन करून काडूंक येतलें अशें म्हाका दिसूं नाशिल्लें. मागीर पूण आय सॉर्ट ऑफ त्या डायरेक्शनान गेलो आनी त्या खातीर हांव रिसर्च ब्रेनाचेर रिसर्च करपाक गेलो. आनी अलॉंग द वे म्हणजे तेन्ना हांव 1980 82 83 84 इन द 1980s तेन्ना तुका कॉन्शियसनेसाचेर रिसर्च करप वॉज नॉट अ व्हेरी पॅलेटेबल हे. पीपल वूड लूक डावन अपॉन यू कित्याक इट वॉज थॉट टू बी एबस्ट्रॅक्ट, स्पूकी, कळ्ळें न्ही, अशें घोस्टली, कळ्ळें न्ही, कितें ढोंगी कशें धरताले. सो आय वेंट टू द ट्रेडिशनल पाथ. ज्या जाग्यार म्हाका हांवें PhD घेतली हातूंत ब्रेन सायन्स, न्यूरो सायन्स म्हणटा तातूंत फ्रॉम बेलर कॉलेज ऑफ मेडिसीन. आनी मागीर म्हजो हांव सादो मंडेन रिसर्च करपाक लागलो. आनी पूण करता करता in the process I found ways of getting into an area that might lead to understanding consciousness. आनी ते करता आसतना मदीं एक पयलो डिवायस इन्वेंट केलो संशोधन करपा खातीर. तो डिवायस वॉज युजफूल, अगेन मॅग्नेटीक स्टिम्युलेशन डिवायस. इट वॉज अ चॅपे, इट वॉज अ कॅप दॅट दे वोर आनी तशेंच मॅग्नेटीक स्टिम्युलेटर. इट वॉज युजफूल इन ट्रिटींग स्ट्रोक, पेशंट्स विथ स्ट्रोक, क्रॉनीक स्ट्रोकाचे, आनी ऑल्सो डिप्रेशन. बिकॉज तसलो पयलीं डिवायस तयार केल्लो आशिल्लो. म्हजो फक्त पोर्टेबल आनी वेरेबल डिवायस. सद्या आसा तो म्हणजे ऑलरेडी एक्झिस्टींग, अप्रूव्ड बाय द FDA. ताका ट्रान्सक्रेनियल मॅग्नेटीक स्टिम्युलेशन म्हणटात. आनी तो तुका हॉस्पिटलान वचचें पडटा, नाल्यार व्हडल्या मनशाक भितर घालचो पडटलो. हय, म्हणजे जशें तुका हाज्या डेंटिस्टाच्या चॅराचेर बसचें पडटा तशें बसचें पडटा आनी वयर तें अशें येता. बरोबर. वेरेज म्हजें पळय हांवें पयलो डिवायस केल्लो तो तुवें चेपें घालप आनी घरा कडेन वचप आनी घरा कडेन तें जाता. कळ्ळें. इट वर्क्स ऑन एन एप, एंड्रॉयड ऑर आयफोन एप. सो तें चल्लें. तें ताका आतां 10 वर्सां जालीं, पूण तें कोवीड मदीं आयलें आनी तें आमकां ट्रायल्स करपाक मेळ्ळें ना. ती कंपनी ज्यांनी पळय घेतिल्लें हें, दे कूड नॉट रेज फंड्स बिकॉज ऑफ कोवीड. सो आतां परतें स्टार्ट जालां. स्ट्रोक मेजरमेंट करून मनशाच्या ब्रेनाचेर कितलो आघात जाला ना हें ट्रीट करता स्ट्रोक. कळ्ळें. म्हणजे नॉट एक्यूट स्ट्रोक, म्हणजे नॉट इमिजिएटली. जसो स्ट्रोक आयलो आनी ताका साल्वार केलो हातूर हॉस्पिटलान एक्यूट ट्रिटमेंट दिवन, आनी मागीर ताका कितें तरी पॅरालिसीस बी जाता न्ही, नाल्यार तांकां उलोवपाक येना.
अशे जे पळय स्थितीन आसता मनीस तांकां हें स्टिम्युलेट करून ब्रेन ते थोडे फंक्शन ते रिकवर कशें व्हडलें संशोधन जालें. ते हातूंत जाता सद्या. ओके. आनी तशेंच बाकीचे डिजीजीस डिप्रेशन फॉर इन्स्टन्स ते डिप्रेशन कमी जाता ते स्टिम्युलेट करतकर वेगवेगळ्या जाग्यारच स्टिम्युलेट करूंक मेळटा ब्रेन कळ्ळें डिपेंडींग ऑन द टायप ऑफ इलनेस यू आर ट्रिटींग. बरोबर. सो तें करतकर ताजे वयल्यान म्हणजे कॅन्सर ट्रीट करपाचो डिवायस जालो ताजोच एक्सपांड करून वयर आनी ते हेल्मेट व्हडलें कित्याक ताजें तें मॅग्नेटीक स्टिम्युलेटर व्हडलें आसता सो हेल्मेटाचेर ब्रेन प्रोटेक्ट करता आनी पण थंय तुका ते मॅग्नेटीक स्टिम्युलेटर कॅन्सर ब्रेनाचो कॅन्सर कमी करता म्हणजे श्रिंक करता आनी होपफुली आनी इट प्रोलॉंग्स लायफ. ओके. सो आतां सद्या एक कंपनी इस्टॅब्लीश केल्या आमच्या इन्स्टिट्युशनान एज अ कोलॅबोरेशन आनी त्या कंपनी आतां ती एक कंपनी आतां मल्टी सेंटर क्लिनिकल ट्रायल करतली जगार सगळ्या म्हणजे ऑस्ट्रेलिया युरोप आनी मागीर अमेरिकेक आनी वी आर होपींग दॅट आमकां ते परमिशन मेळटलें टू मार्केट म्हणजे टू दीस कंपनी. आनी इट वील बी पयलीं इट वील स्टार्ट ट्रिटींग ब्रेन कॅन्सर बट सबसिक्वेंटली बाकीचे कॅन्सर म्हणजे लंग कॅन्सर पॅनक्रियाटीक कॅन्सर आनी ब्रेस्ट कॅन्सर हे आमी आमच्या लॅबोरेटरीन एक्सपेरिमेंट करून कळून आयलां की तेय कॅन्सर ट्रीट जाता जावंक शकता. सो तें हें सगळें ऑन द वे टू फायंडींग द बेजीस ऑफ कॉन्शियसनेस जालें आनी ह्या फाटल्या 2 वर्सांक हांवें तेच दॅट पाथ लॅड टू अंडरस्टँडींग म्हणजे डिवायजींग ए न्यू डिवायस हॅज नथींग टू डू वीथ मॅग्नेटीक स्टिम्युलेशन वीच लॅड टू अंडरस्टँडींग द फेनॉमिनन ऑफ कॉन्शियसनेस एट द ब्रेन लेवल वीथ एप्लिकेशन इन मेनी डिफरंट फिल्ड्स. कॉन्शियसनेस वाडोवप शक्य आहा? वाडोवप म्हणजे एक्चुअली फोकस्ड कॉन्शियसनेस कळ्ळें लायक हॅपन्स इन मेडिटेशन. मेडिटेट करतकर तुजे सगळे विचार तकलेन पळय येता ते तूं काडून उडयता आनी एकूच कितें तरी फोकस हें करता. दॅट यू कॅन टेल द डिफरन्स आमच्या डिवायसान वेदर द पर्सन इज मेडिटेटींग or he is just mind wandering. Okay. कळ्ळें न्ही. So in a sense you are focusing consciousness not enhancing it. आतां you could enhance consciousness आमी अजून खबर ना म्हणजे आतां आमच्याच डिवायसान एखादें फुडें कळून येत की अशा स्थितीन कॉन्शियसनेस वाडटा म्हणून कळ्ळें न्ही. कांय अशी मंद बुद्धी भुरगीं आसात बी तांकां ट्रीट करप शक्य ना. सो आमचो कॉन्शियसनेस डिवायस आसा इट इज नॉट अ ट्रिटमेंट डिवायस इट इज अ डायग्नोस्टीक डिवायस कळ्ळें. सो मंद भुरगीं आसा पळय ती आमकां खरीच कितली मंद आसा खरीच मंद आसा काय दे कॅन बी ट्रिटेड कळ्ळें ऑर दे कॅनॉट बी ट्रिटेड हें आमकां कळून येवपाचें आसा. फॉर इन्स्टन्स भुरगीं जीं सामकी प्रीमच्युअर जाल्लीं आसता कळ्ळें ती आतां पर्यंत ती कॉन्शियस आसा काय ना तें खबर ना आनी ती कॉन्शियस आसप इज गूड फॉर तांचे फर्दर डिवेलपमेंट कळ्ळें न्ही. बिकॉज यू फील ते सगळे जे पळय मशिनरी ऑफ द ब्रेन इज फंक्शनींग अशें दिसता आनी मेकींग दॅम कॉन्शियस. सो तें आमकां पयलींच कळटलें. सो प्रीमच्युअर भुरगें जालें जशें आमी आमच्या डिवायसान कळ्ळें ओके दीस बेबी इज कॉन्शियस कळ्ळें आनी आमी क्लिनिकल ट्रायल करून पळोवंक जाय हें खरें काय हें तें. सो सायन्स म्हणटा तें तशें न्ही म्हणजे इट्स ऑलवेज अ क्वेश्चन दॅट यू आस्क एंड द आन्सर इज वन वे ऑर द अदर. एकदां आन्सर तुका दिसता तशें आन्सर आसता खुबशेंदां तुका दिसता तशें आन्सर नासता आनी ते कंप्लिटली डिफरंट आन्सर आसता. सो ते तशें करतकर फुडें आमकां कळपाचें वेदर दीस वील वर्क इन डायग्नोजींग
developmental delay in babies, premature babies, for instance. तर आनी एक गजाल म्हणजे न्युरोसायकेट्री म्हणून जे पळय विभाग आसा तो कितलो फुडले चित्ता तातूंत अशे वेगळे कितें प्रयोग चल्ल्यात की ज्यो आमचे पळोवपाकय जे पळय पळोवपी आसात तांकांय दिसता की अरे अशे तरेन काम चालू आसा. हय म्हणटकर हांव तुका सांगता तें सगळें न्युरोसायकायट्री कळ्ळें न्ही. सो ब्रेनाचे पयलीं तुका सायकायट्री तांकां दिसतालें की मन हें वेगळें, मायंड इज अ सेपरेट फ्रॉम द ब्रेन. कळ्ळें. दीज आर टू डिफरंट. रेने डेकार्त हांवें जे पळय म्हणिल्लो ताणें प्रोनावन्स केलें की मायंड स्टफ इज सेपरेट फ्रॉम ब्रेन स्टफ ऑर बॉडी स्टफ. कळ्ळें. तशें जर फ्रॉयड म्हणून आयकलां तुमी आसतलो ताजे ही सॉर्ट ऑफ ट्रायड टू कंबायन द टू. कळ्ळें. एंड से ब्रेन आनी मायंड आर हॅव समथींग टू डू वीथ इच अदर. कळ्ळें. पण अगेन इट वॉज मोर एबस्ट्रॅक्ट थिंकींग, मोर स्पेक्युलेटीव टायप, एक्सपेरिमेंटल नाशिल्लें. रिसर्च म्हणजे तुका संशोधन करून प्रूव करपाचें हें नाशिल्लें तेन्ना. बरोबर. कॅपेबिलिटीज. आतां प्रूव करपाच्यो कॅपेबिलिटीज आयल्या, पूण मोस्ट ऑफ द कॅपेबिलिटीज इनवॉल्व कोरिलेशन्स म्हणजे हें अशें जाता आनी हें तशें जाता म्हणटकर दे मस्ट बी रिलेटेड विदाउट नोईंग वेदर दीस कॉजीस दॅट. कळ्ळें न्ही. सो देर इज अ नीड फॉर इंस्ट्रुमेंट्स दॅट get at the basis of causality. So हें अशें ब्रेनान जाता म्हणून अशें मायंडान जाता. सो आमचो डिवायस आसा पळय तो इट अलावज दॅट कायंड ऑफ इन्वेस्टिगेशन. कळ्ळें. कॉजल इन्वेस्टिगेशन म्हणटात ताका. बरोबर. कळ्ळें. सो बट द होल फील्ड वेन यू put the brain and mind together, say that the mind is a product of the brain, or at least emerges from the brain, or अशें जशें तुका अंडरस्टँडींग आयलें की दॅट इज न्युरोसायकायट्री. सो न्युरो इज ब्रेन, सायकायट्री इज मायंड, सायके इज मायंड न्ही. आनी सो हांवें तुमकां जितलें सांगलां तें सगळें आय मीन रिलेटेड टू कॉन्शियसनेस. इट इज न्युरोसायकॉलॉजी ऑर न्युरोसायकायट्री. बरोबर. सो तर आनीक आमी म्हणटात ब्रेन बंद पडप. हय. हो कितें आनी त्या संदर्भान नवें संशोधन कितें चलता. ब्रेन स्टॉप जावप म्हळ्यार मनीस मरप न्ही. ब्रेन सामको कंप्लीट स्टॉप जालो जाल्यार मनीस मेलो. सो ऑल लिगल रेग्युलेशन जी पळय आसा न्ही in all states, at least in the United States, I think also in हांगा ते तुका ब्रेन फ्लॅटलायन म्हणजे EEG म्हणून इलेक्ट्रोएन्सेफेलोग्राफी म्हणटात करता आनी ताका थंय जर तांकां एक्टिविटी दिसली ना जाल्यार ब्रेन डॅड अशें प्रोनावन्स करता. आनी ऑल्सो ते ब्लड फ्लो जाता ब्रेनाक काय ना ते पळयतात. तो ब्लड फ्लो जर बंद जालो जाल्यार ते ब्रेन मेलो अशें धरतात. आनी दॅट पर्सन ऑब्वियसली तो अनकॉन्शियस आसता. त्या मनशाक मागीर ताका समज रेस्पिरेटराचेर आशिल्लो मागीर ताका फिडींग ट्यूब आशिल्लो नाल्यार आनी कसो ताका फीड करतालो. द लॉ अलावज परमिशन टू द हॉस्पिटल टू टर्मिनेट दॅट. कळ्ळें. बिकॉज इट्स एन ऑब्जेक्टीव इंडिकेटर. बट वेदर द ब्रेन खरोच मेलो काय ना हें अजून काय अशें ठरोवपाचें कांय यंत्र ना. दीस इज आमी पळय डिवायस काडला तो ताका सेंटियोमिटर म्हणटात बाय द वे बिकॉज इट मेजर्स सेंटियन्स इज अनदर वर्ड फॉर फॉर कॉन्शियसनेस. कळ्ळें न्ही. सो तातूंत ब्रेन मेलो काय ना हें डिटर्मीन करूंक जाता. इट इज अ मातसो इनवॉल्ड सब्जेक्ट. सो हांव तुमकां ते आतां शॉर्ट पिरियड हांवूय बी ह्या विशयांतलो लोकांक कशें कळूंक शकता. सो हांव ताजेर आतां एक आमी म्हजो एक टॉक आसा मिनेझबर्गांचो हॉलांत 7 तारखेक. सो आय वील टॉक अबावट दॅट. इट्स अ लिटल प्रोवोकेटीव. कळ्ळें. म्हणजे पीपल वील इमॅजीन थिंग्स दॅट आर नॉट पार्ट ऑफ नॉर्मल एक्सपिरियन्स. सो मातशें ताका मातसो वेळ लागतलो ते एक्सप्लेन करपाक. सो त्या खातीर हांव ते सांगिना तुमकां कितें एक्चुअली आमकां कळटा ते आमचो तो डिवायस मेजर करता ते रिगार्डींग ब्रेन डॅथ. बरोबर.
दोतोर भारत आनी US हातूंत भितर हे विशयान पळय जें कितें संशोधन चल्लां आमी आमचो देश कितलो फाटल्यान आसा. नाही, देश फाटल्यान ना, इट इज जस्ट द थ्रस्ट एरिया खंयची ती कळ्ळें. बिकॉज इंडिया भारतान फोकस करुना ह्या विशयाचेर तितलो. देर आर सम सेंटर्स, एक बेंगलोराक आसा निमान्साचे नॅशनल इन्स्टिट्यूट ऑफ मेंटल हेल्थ एंड न्यूरो सायन्सीस, ज्या जाग्यार हांव सगळ्यान पयलीं गेल्लो थंय रिसर्च करपाक. पयलीं म्हणजे हें जातकर MBBS जातकर थंय मातसो चल्ला ह्या विशयाचेर रिसर्च. म्हणजे इन जनरल ब्रेनाचेर रिसर्च. आनी एक नवो म्हाका दिसता टाटा TIFR टाटा इन्स्टिट्यूट ऑफ फंडमेंटल रिसर्च आनी इंडियन इन्स्टिट्यूट ऑफ सायन्स तांणी एक नवो सेंटर घाला बेंगलोराकूच, थंय तसलो रिसर्च चल्ला. मागीर हैदराबादाक एक आसा सेल्युलर एंड मॉलिक्युलर बायोलॉजी सेंटर, थंय चल्ला रिसर्च. मागीर दिल्लीक AIMS ऑल इंडिया इन्स्टिट्यूट ऑफ मेडिकल सायन्सीस. पण तांचे फोकस वेगळे आसा कळ्ळें. म्हणजे इन्फेक्शस डिजीजीस आनी जे पळय लोकल जे पळय इमिजिएट प्रॅक्टिकल एप्लिकेशन्स टू इंडियन सिच्युएशन अशें तांचे. हांव जेन्ना गेल्लो फॉर इन्स्टन्स तेन्ना तांकां माल न्युट्रिशनाचेर, वॉट इज द इफेक्ट ऑफ माल न्युट्रिशन ऑन द ब्रेन ताजेर चलिल्लो. मागीर ऑल्सो मेडिटेशन कळ्ळें, बिकॉज ऑफ आवर ट्रेडिशन. what does meditation do to the brain? Ironically, a mother device can actually tell you that what meditation. So, but then this is new, न्ही. This is अजून कोणाक खबर ना. इंडियन न्यूरोसायंटिस्ट पळय आसा तांकां खबर ना. बिकॉज हांव अजून फर्स्ट पेपर हांवें पब्लीश करून हांवें टॉक दिल्या ऑक्सफर्ड युनिवर्सिटीक टॉक दिला, मागीर कॅलिफोर्निया टॉक, आनी ऑल्सो एक कॉन्फरन्स आशिल्ले कॉन्शियसनेसाचेर इन इटली सिसिली, थंय हांवें प्रेजेंट केला. सो आमकां वेरी नॅरो ग्रूप ऑफ पीपल नो अबावट this new research. But जेन्ना publish, I mean, the way we disseminate our research is through published papers. And the publication of papers is a serious matter. Very peer review म्हणटात जाता थंय. म्हणजे people, experts review what you wrote. आनी तांकां हें तें सारकें बरयलां काय कितें हो सांगता बरय कळ्ळें न्ही. हें खरेंच अशें जावंक शकता काय ना हें ते इवॅल्युएट करता. म्हणजे सॉर्ट ऑफ लायक एन एग्जामिनेशन कळ्ळें न्ही. सो ते जातकच मागीर तें. सो बाय द टायम यू मेक अ डिस्कवरी टू एक्चुअली पीपल नोईंग अबावट इट अबावट 2-3 वर्सां लागता. हय. सो आमी निकतेंच स्टार्ट केलां, 1 वर्स जालें. सो मातसो 2 वर्सांनी मागीर हांगाचे लोक वील बी इंट्रस्टेड इन इट, हांगाचे न्यूरोसायंटिस्ट, एंड दे वील स्टार्ट डुईंग. दोतोर थँक्यू व्हेरी मच. थँक्यू. आमी उलयताले खरें म्हळ्यार इतलो कठीण कॉम्प्लेक्स विशय आनी गुंतागुंतीचो. मन, मायंड आनीक मेंदू, ब्रेन, सायकेट्री हो असो इतलो विशय की ताजेर अजुनूय संशोधन चल्लां. आनी आमकां एक अभिमान दिसता गोंयचो एक तरुण भुरगो शिकून अमेरिके वता. तरुण आसतना 82 वर्सां तुमचे तकलेन भितर हे विचार येतात की ब्रेन सायकेट्री ह्या विशयान संशोधन जावपा जाय. तुमी अमेरिकेक वतात, थंय PhD करतात, थंय ताजे नंतर तुमचें संशोधन, आनी आज तुमी एक जगविख्यात अशे ह्या क्षेत्रांतले एक सायंटिस्ट जाल्यात. ही सामकी बरी गजाल. आनी ही जी पळय गुंतागुंत आहा मायंड आनी ब्रेन हातूंत भितर आनीक इल्लें संशोधन जावन मनशाची बॉडी कशी फंक्शन करता, कॅन्सर कित्याक जाता, ताजेर ट्रिटमेंट कसो करप, आनी ती बेगीन कशें कळप ही सगळीं दुयेंसां. हातूंत जर ब्रेनाचें आनी तुमच्या संशोधनाचें जर बरें काम जर जालें जाल्यार म्हाका दिसता तें खूब लोकांक फायदेशीर जातलें. आनी संशोधन तशेंच आसपा जाय. संशोधन लोकांक बरें करपा खातीर, दुयेंसां ना करपा खातीर, आनी ताजे फुडें वचून मेंदू शांत दवरपा खातीर जी आज चड गरज आहा, तातूंतल्यान चड दुयेंसां तयार जातात. अशें जर तुमचें संशोधनाचो वापर जालो जाल्यार सामकें मनीसकुळा खातीर एक व्हडली वैद्यकीय क्रांती ती ठरतली अशें हांव मानतां. आनी तुमी आमच्या स्टुडियोन आयले आनी आमकां खूब अशी वेगळी वेगळी म्हायती दिली. हाजे खातीर
हांव गोमंतक टीव्हीच्या वतीन तुमचे उपकार मानता. तुमचे उपकार मानता म्हाका हांगा आपयल्ल्या बद्दल आनी व्हेरी प्रोवोकेटीव क्वेश्चन. मायंड हो एक असो विशय जो कॉम्प्लिकाद अशें म्हणटात, पूण तातूंत भितर जी गुंतागिंत सोडोवपाचे नदरेन जे वेगवेगळे प्रयोग जाल्ल्यात तातूंत भितर दोतोर हेळेकर हांचेय प्रयत्न आसात आनी तातूंतल्यान हे गुंतागुंत मनशाचेर येवपी ताण तणाव आनीक वेगळीवेगळी दुयेंसां हे सोडोवपाचे नदरेन म्हाका दिसता तुमचें संशोधन खूब बऱ्याक पडटलें. तुमी पळयत रावात गोमंतक टीव्ही.